बरो दीस दिवन आमकां सोमेस्तांक एका स्त्रिये वरवीं पाताक जल्माक आयलें आनी त्या स्त्रियेन देवातावन आदांक विंगड केलो. देखूनच देवान येवजण घालें संवसाराच्या स्थापने आदींच दुसरी स्त्री, दुसरी एव जावन मोरयेक. देवानच तिका रचलें आनी दुसरो आदाम तिच्या गर्भांत येजे आसलो. कित्याक देवातावनूच तो येजे आसलो. देवच शब्द जावन मनीस जावन तो आयलो. शब्द जावन आसलो देव मनीस जावन आम्हा सर्वांकी नितीवंत करूंक. कित्याक म्हळ्यार देवाचें आपोवणें आम्हा सर्वांकी कळीत जायचें जाल्यार खंडीत स्त्रियेतावनूच फाटीं तें येजें आसलें. वय ती स्त्री थंयसर देवाच्या उतराक खालतीमान घालता. पयलींची स्त्री सैतानाच्या उतराक खालतीमान घालता. पूण ह्या स्त्रियेन देवाच्या उतराक खालतीमान घाल्ले वरवीं आम्हा सर्वांक नितीवंतपण जोडीचें जाल्यार एका पुताक तिणें प्रसूत जायचें आसलें आनी तिका थंयसर इम्मॅन्युएल म्हणून एक आंकवार स्त्री गर्भेत जातली आनी ताका इम्मॅन्युएल म्हणून नांव दितलें म्हणून थंयसर दिल्लें प्रावादन तिचें थंय संपूर्ण जायचें आसलें आनी तें प्रावादन तिचें थंय जारी जालें. कित्याक जेजू क्रिस्त जावन आसा प्रावादनाचो संपूर्ण जावन आसा आनी ताणें आम्हा सर्वांकी बापान विंचून काडलें हर एकल्यांकी मालगडो पूत जावन आनी मालगडो पुताचे सारकें जावंक आम्हा सर्वांकी ताणेंच विंचून काडलां. देखूनच जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी नितीवंत जाल्या आनी नितीवंत जाल्ल्या वरवीं आमकां ताच्या महिमेंत वांटेली जावंक एक भाग मेळ्ळा. जें कितें आदाम तें होगडायलें तें दुसऱ्या आदामा मुखांतर जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां तें लाबलां. वय थंयसर ह्या कामाक मोरयेक देवान विंचून काडलें आनी तिका थंयसर महिमे भरीत करूंकच देवान ही आलोचन तिचे थंय दिली आनी तिणें थंयसर तें मांडून घेतलें. तिणें उतराक खालती घाली आनी उतार तिचें थंय मासलें आनी तिणें म्हळें हांव किरकोळ चरण दासी आनी तुज्या उतरा प्रमाणें म्हजें थंय जावं. आज आमी केदाळा देवाच्या उतराक खालतीमान घालता आनी तुज्या शब्दा प्रमाणें म्हजें थंय जावं म्हणून आमी सांगता आसतना आमी नितीवंत जाता. जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां दिवन धुवन नितळ करता आनी आमी मालगडे पूत जाता आनी ताच्या रक्षणांत भागी जाता. ताच्या महिमेंती आमी भागी जाता आनी आज आम्हा सर्वांकी तिचे बरीस त्या उतराक खालतीमान घालूंक आमी आदार मागया. वय तिचो जल्माचो दीस आमी आचरण करता पूण तिणें जियेली जिणी आमी जियोंक आमी प्रयत्न करया. आमेन.